हो जो भय गोंयांत निर्माण जाला त्या भयाचेर मात करून जर राजेश बाबा सारखे लोक फुडें येत जाल्यार गोंय बदलूंक शकता. राजेश बाबान जी काळजांतल्यान मनांतल्यान जी आज उतरां वयली एसटी समाजा बद्दल म्हाका दिसता गोंयचो मूळ समाज सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा अशें खुबशे जाग्यांचेर आसा, काणकोण सारक्या जाग्यांचेर खूपच आसा. पण आमी जेन्ना एसटी समाजाचे उलयता, जे मूळ गोंयकाराचे उलयता, तेन्ना एक गोष्ट लक्षात येता की सगळ्यात उपेक्षित जो समाज आसा तो हो एसटी समाज आसा. खंय ना खंय तरी तांच्या लिडर्सांनी तांचो वापर केला आपल्यो पोळ्यो भाजपा खातीर, आनी आजूय आमी तेंच पळयता. ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंट आसूं, फॉरेस्ट रायट्स आसूं, ट्रायबल वेलफेअराक जो पयसो येवपाक जाय आशिल्लो 2000 कोटी बजेटीचो 10% जेन्ना आमी म्हणटा 2000 कोटीचे अलॉटमेंट करता, पण 200-300 कोटी मोडपाक सरकार फाटी फुडें जाता. हाचे कारण म्हणल्यार आपल्या हक्का खातीर खंय ना खंय तरी एक ट्रायबल मनीस जो मूळ गोंयकार आसा तो झगडपाक शकलो ना, आनी जे झगडपाक म्हणून फुडें सरले तांणी खंय ना खंय तरी आपल्याक राजकीय पक्षाच्या दावणीक बांदले. एक पाडो जाका म्हणटा दावणीक बांदप. पाड्याक आपलो पावर खबर नासता की आपल्या खातीर शेत जाता, आपल्या खातीर हो शेतकरी जगूंक शकता म्हणून, पण ताका दिसता की आपल्याक तो जे शेतान शेत पिकयला त्याचे 4 जर तणाचे दाणे काढून दिला तो म्हणटा खूश पात्रावाचे. ती परिस्थिती आज एसटी समाजाची ह्या सरकारान करून दवरल्या.